धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकान अध्याय 2 आम्ही वाचतां की तेदवा सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्याक सोडवण लाभतली. गणन पुस्तकांत अध्याय 6 वाक्य 20 आनी 4 20 आनी 6 आमकां वाचूंक मेळटा. सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. मोगाळ भावा भयणीनो, येवकरिस्तांतल्या जेजूक मान करूंक, ताची आशिर्वादा जोडूंक, ताची कृपा जोडूंक आज आमी हांगासर आसा. प्रत्येक रितीन भुरग्यां आनी युवा जनां पासत ह्या दिसा आमी मागता आसतना आमच्या हर एकल्याचे इरादेत सवा सर्व येवकरिस्तांतल्या जेजूक समर्पोवंक ह्या वेळार आमी आयती जावया. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी वाचता अध्याय 20 आनी 6 इजाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपले आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवलें, कित्याक सर्वेस्परान ताचे आशिर्वाद घाल्लो. सर्वेस्परान आमचेर आशिर्वाद घाल्ल्या शिवाय आमी कितेंच करूंक शकना म्हणल्याक देवाचें उतार आमकां प्रेरण जावन आसा. ह्या दिसा प्रत्येक रितीन आमी मागता आसतना धर्मदाची कृत्य अध्याय 4 म्हणटा, कित्याक आमकां सडमोन दिवंक शकतात आसलें दुसरें नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. परतें नांव जावन आसा देवान आमकां दिल्लें आनी आमकां हर एकल्याक सोडवून दिवचें आसतलें तें नांव जावन आसा तोच येवकरिस्तांतलो जेजू. ताच्या नांवाक मान बागोवंक, ताच्या संगातपणांत वेळ करसूंक, ताच्या संगाता आमी थोडो वेळ पाशार करूंक हांगासर आसा. ह्या वेळार एकडीभर आमी दिमी घालया. मोगाळ भावा भयणीनो, आमचे हात आमी जोडया. आमच्यो विनवण्यो ते सवा एक घडीभर आमच्या मदीं उजवाडा काडया आनी येवकरिस्तांतल्या जेजूक आमचे मदीं घात स्वागत करता आसतना आयल्या हांव बापा तुजे चरणी खर्च्याक स्तुती आराधन देव तूं आमचो भोव दयाळ सर्पण करता नमस्कार म्हणल्यार ह्या गिता मारिफात येवकरिस्तांतल्या जेजूक आमचे मदीं घात ह्या वेळार स्वागत करुया. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या तुका सर्पण करता नमस्कार. तूं आमचो भोव दयाळ सर्पण करता नमस्कार. जेजू राय आमचो मोगाळ इश्ट ताका आराधन करूंक आमी आयल्या आसा. तो आमच्या काळजांत जियेवन आसा. ताका सर्पण नमस्कार करया आनी जेजू रायाक उलो मारया. जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन. जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती
आराधा जीवनासाय आमच्या काळजा सर्पण करता नमस्कार जीवनासाय आमच्या काळसा सर्पण करता नमस्कार आमच्या हात उभारूया आणि गाऊया हालेलुया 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 Maria, Hallelujah, मी गाऊया आमचे मध्ये गात असा आमच्या हर एकल्याक सुटका सोडवून दिवसो जिसू या पवित्र येवकारिस्तांत जर असा ताका आमी गेलो मारिया हालेलुया हालेलुया जेरेमिया प्रवादी ग्रंथ अध्याय 17 म्हणता जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशांच्या सक्तीचेर पातयेता जो मनीस आपले काळी सर्वेस्परांत पयस दवरता तो मनीस शिराप पडलेलो जावं तसलो मनीस अरण्यांत त्या जुलकुटा सारको बरें आसल्यार ताचो परिणाम तो बगिना कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना ते खारे भुंयचेर तो जियेता आनी मुखारून जेरेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांत सांगची उतरां अध्याय 17 वाक्य 7 बोवर्ता बरी जावन आसा ती जावन आसात मुखार भाव भयणो जो मनीस सर्वेस्वराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी जो मनीस सर्वेस्वराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायिल्ल्या आनी व्हाळांत आपली फाळां फावयतल्या रुखा सारको Praise the Lord. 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 आमचे जबाब जावन दी आमी तुका आराधन करता सुमयान जेजू तुका आराधन करता सुमया जेजू आमी तुका आराधन करता सुमयान जेजू आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू आमच्या सोडवंदर आनी आमच्या बाचावे आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू जिवी देवच्या जिव्या उंडा आम्ही तुका आराधन करता सुमया आमच्या मोगाळ इष्टा आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू बऱ्या गवळ्या आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू दयाळ मनसूब दरा आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू तुझे दैवीक उतार उलयतल्या देवा आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू सर मान फावो जाल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू सर होगळा फावो जाल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू सर महिमा फावो जाल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू सर पवित्रपणान भरलेल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू सर भगवंतपणान भरलेल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता सुमया सर जेजू गौरा फावो जाल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता सुमया सर जेजू दैवीपणान भरलेल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता सुमया जेजू तिकडे पोर आमी उबी रावया संपावलू फिलिपिकारान बरोवन सांगता अध्याय 2 वाक्य 7 मनात सर जेजू क्रिस्त देव तरी आपल्या मनशा सैमांत तो कालचो जालो
आणि परत माथेवाचो वांजेल आमकां वाचूंक मेळटा अध्याय 14 वाक्य 13 तावन 20 आनी 1 म्हणसर आपणा सृश्टीने हरिहरीने येवच्या लोकांक पळयवन तो कळवळ्ळो आनी म्हणालो म्हाका ह्या लोकांची बिरमत दिसता. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मुगाळ भाव बहिणो, आज जेजूक आमच्या हर एकल्यांची मुखामळां पळोवन आमकां हर एकल्यांक पळयोवन बिरमत दिसता. आज जेजू म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यांक सवाल विचारता. ह्या आराधनेच्या सुरवेरच हे सवाल आराधन मुखारून वयता आसतना जाप सोदूंक प्रयत्न करया. आनी ते सवाल जावन आसा, बाबा भयणी कदिश्ट आसाय, बेजारायंत आसाय, दुखांत आसाय, कारण कितें? आनी हे सवाल आनी ह्या सवालाक जाप येवकारिस्तांतलो जेजू आमकां हर एकल्यांक फावो करता. आनी ह्या खातीरच आज आमी हर एकलो जेजूच्या संगातपणांत वेळ करसूंक हांगासर आसा. नाईन गांवच्या विधवेचे रडणे पळयोवन ताका तिका बुजोवन जेजून म्हळें रडा नाका. लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 7 वाक्य 11 तावन 17 म्हणसर घडीत आमी नियाळ करता आसतना आज जेजू म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यांक म्हणटा रडा नाका. जुवा आमच्या वांजेलांत अध्याय 11 वाक्य 30 आनी 5 आमी आयकता. वो मोठवें वाक्य जावन आसा आनी तें जावन आसा जेजू रडलो. मुगाळ भाव भयणो, मुजे आनी तुजे हर एकल्यांचे कश्ट दूख बेजाराय पळयोवन जेजू आमचे संगता रडता म्हणलें उडासांत आमी दवरूंक जाय. मुजे आनी तुजे संगता जेजू रडता, वेगळोच मात रडना. बगार मुजे संगता तुजे संगता जेजू आसा. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी भवार्थान ताका उलो मारिल्ल्यांक हर एकल्यांक तो सुटका सोडवून दिता. देखून तुमी कळवळचे सोडून सोडी जाय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा म्हण जुवा आमच्या वांजेलांत जेजून सांगली उतरां आमकां हर एकल्यांक धैर्य दिवची सगळी जावन आसात, बुजवून दिवची तसली जावन आसात. एक घडीभर आमी सक्कड बसया. हांगासर आसली सर्व युवा जाणां एक घडीभर उबे रावात. युवा जाणां मात, युवा जाणां युवा जाणां उबी रावात. भोव संतोष. जायतीं युवा जाणां आज जेजूच्या संगाता वेळ करसूंक आसात. आमी जायते फावटी आमची युवा जाणां पयस आसात म्हणटा, पूण युवा जाणां लागींच आसात. आनी हीच युवा जाणां जावन आसात मुखलो फुडार आनी आमच्या कुटुंबाचो, आमच्या फिरगजीचो, आमच्या सगळ्या संवसाराचो फुडार जावन आसात आमची युवा जाणां. आनी युवा जाणां आसात तर खंडीत जावन एक फिरगज बळवंत जाता, एक समुदाय बळवंत जाता. आनी तो समुदाय एक संतोश असो समुदाय जावंक पावता. ह्या सर युवा जाणांक एक घडीभर आमी सक्कड ताळयो दिवया, जेजूच्या पांयतळा समर्पण दिवया. दयक युवा जाणां बसा. हांगासर भुरग्यांक हाडून आयिल्लीं भुरगीं कितलीं जाणां आसात, दयक उबी रावात. भुरग्यांक हाडून आयिल्लीं तुमच्या सांगात कणगेया, भुरग्यांक घेवन उबे रावात. भुरगीं सक्कड भुरगीं, ल्हान व्हड सक्कड भुरगीं या. भुरगीं ओके. भुरगीं जावन आसा कुटुंबाचो अलंकार. भुरगीं जावन आसा जेजूक भोव लागशिल्लीं. ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात. जेजूची उतरां आमकां भोव अर्था बरी जावन आसा. आनी भुरग्यांक आरावन धरलें जेजून, भुरग्यांक पोटलून धरलें आनी भुरग्यांचेर प्रत्येक रितीन आशिर्वाद जेजून दिलो जावन आसा. आनी हो आशिर्वाद जोडूंक आज हांगासर ही आवय ह्या भुरग्यांक घेवन आयल्यांत खंडीत जावन
आमी हर एकली भागी जावन आसाव कित्याक भुरग्याचे देणे फावो करून देवान आमकां आज मनासर राखून सांबाळून व्हेला. केदाळा भुरग्यांक लागीं करता आसतना जेजू लागीं करता आसतना तांचें तें आसलें भें पयस सरलें. तांणी जेजूचो सांगात जोडलो. तांच्या काळजा मनांत दादोसकाय भोगली. जेजून आशिर्वाद दिता आसतना भुरग्यांक तांची पिडा शिडा दूख समस्ये पयस सरले. देवाची कृपा तांचेर वाडली. ती सर्वां सुडसुडायेन भरली, धैर्यान भरली, संतोश दिवंक शकली. ह्या सर भुरग्यांक ताळयो पेटया आनी जेजूच्या पांया तळा समर्पण दिवया. दय करून बसात. मुगाळे भावा भयणीनो, आमी हर एकली इतली जाण हांगासर आसाव आनी तुमचे बसोती आस ह्या वेळार आमी मागताव. आनी ही भुरगीं युवा जनां जाय जय तर तुमचो पात्र म्हत्वाचो जावन आसा. भुरग्यांक आवय बापूय वडिलां, युवा जनांक आवय बापूय वडिलां गरजेची. आनी तुमी हर एकली तांची वडील हांगासर येवंक नात तरी थोड्यांची पण आयल्यान तरी त्या भुरग्यांच्या त्या युवा जनांच्या पाठतीन तुमी वडिलां जावन आसात. आनी तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या युवा जनांक वागोवच्यांत कसले तुमकां वावर आसा. आनी तोच वावर ही भुरगीं ही युवा जन आमचें म्हणलें फातयेवन तांचे पासून तूं आज मागचो प्रत्येक दीस जावन आसा. जेजूच्या संगातपणांत आमी आसाव. पिडा कश्ट बेजाराय दुखनातले कोणी आसात तर हात वयर घालात. कोणाक कश्ट ना, कोणाक दूख ना, कोणाक बेजाराय ना, हर एक दी संतोश म्हणलें कोणी आसात गी. दामो दामो प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कश्ट बेजाराय दूख आमच्या जिविताचो एक वांटो म्हणून आमी समजून घेवंक जाय. कश्ट आयल्या वेळार देव या जेजू आमचे तावन पयस आसा म्हणलें चिताप करचें न्ही. बगार जेजू देव आमच्या हर एकल्यांचो मोग करता म्हणलें उडासांत दवरचें चड गरजेचें जावन आसा. तेच बरें एक आवय एक बापूय आपल्या भुरग्याक मार दिनासतना शिक्षीत करीत तर ती आवय आनी बापूय त्या भुरग्याच्या बरेपणा खातीर तितलो वेळ करसितात म्हणलें आमी समजूंक शकना. पूण एका भुरग्याक मार दिवन या ताका सारके रितीर हाडटा तर ती आवय बापूय खरेंच बागी जावन आसात. कित्याक कश्ट आमच्या तरबेतपणाचो वांटो जावन आसा. मुगाळ बाबा भयणीनो, जेजू आमचे सांगाता आसा. जेजू आमचे सांगाता आसा. जेजू म्हाका आपयता, गोपांत तो आरयता. आनी तोच जेजू आमकां हर एकल्यांक ताच्या समकर आपुणसो मोगान तो पळयता. वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. तो जावन आसा जेजू ह्या पवित्र येवकारिस्तांत म्हजे आनी तुजे खातीर हजर आसो. तर उबी रावया. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. म्हणल्यार गिता मारिफात आमचे दोनी हात हृदयाचेर आमी दवरया आनी त्याच जेजूक उलो आमी मारया. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू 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 जेजू
जेसू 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 थोड़ा थाळ्यानं मी देवा जेसू गुलो मारिया जेसू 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 जिनियंत कंगाल जाताना कंतीन दुकान बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना मगाळ भाव भयणो जिनियंत आमी कंगाल जाता कंतीन बुडता जेजू म्हणून आमी उलो मारलो तर जेजू आमच्या लागींच आसा येसू चिंतना भोगना आमची करया आनी हे गीत ह्या वेळार आमी गायन करुया जियेन कंगाल जाताना कंती दुकान बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना जिनियेन कंगाल जाताना कंतीन दुकान बुडताना दुकान बुडताना सोम्या उलो मारताना उलो मारताना म्हाका उणेना बरी हात आमी उबारया जेसू म्हणून उलो मारया जेसू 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 बरा तुलो मारया जेसू बडा ताळ्यानं तुलो मारया जेसू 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 हालेलुया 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 आमचे सर्व वस्तू त्याच्या पायांतळा समर्पण देऊया मगाळ भाव बहिणीनो आमची कंद बेसर आहे त्याच्या पायांतळा समर्पण देऊया आमचे समस्या त्याच्या पायांतळा समर्पण देऊया आमचे दुःख बेसर आहे त्याला समर्पण देऊया आमची सर्व विश्वे त्याच्या पायांतळा समर्पण देऊया आमची गुण करची सकत आमच्या हरी एकल्याच्या रे या वेळार म्हणत असताना जेसू जेसू म्हणूला मारिया जेसू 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 परत मुलं मारिया जेसू म्हणले नाव वरचे नाव आणि जेसूच्या नावानं देवसार बोलणं गेलो जेसूच्या नावानं सगळेच शांत झाले जेसूच्या नावानं पिढा दूर झाले जेसूच्या नावानं सगळे बरे झाले सगळे शांत झाले जेसूच्या नावानं उला मारत असताना वस्तू जेसू आमका सगळा सोडवून दिसतो वस्तू जेसू या येवकार असतात आमच्या घरी एकल्या बसून असतात जेसू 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 आमची जबाब जावन दी जेजू हांव तुजो मोग करता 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 मुजेर तुवें येवंक सोडुल्ल्या कांता वेळार जेजू हांव तुजो मोग करता हांव भियेल्ल्या वेळी तुजेर विश्वास सोडोवन जेजू हांव तुजो मोग करता मुदापातकांची खरी दूख धरन जेजू हांव तुजो मोग करता तुज्या बळादी कृपेचेर पातयेवन थाळणेचेर झुजोवंक जेजू हांव तुजो मोग करता म्हज्यो वायट वडण्यो तुज्या बागेवन कुर्साक खिळावन
जेजू हांव तुजो मोग करता तुझ्या बलिदानाच्या पुण्याचेर वंदोन निरास भक्त असतना जियोवन जेजू हांव तुजो मोग करता वडान वारां घडतना मोत तुजेर उबारून जेजू हांव तुजो मोग करता कोटसानेच्या अनुभवा वेळी तुझ्या कष्टांचो नियाळ करून जेजू हांव तुजो मोग करता बाबार्थ दंडळतना म्हाका परिपूर्ण तुज्या हाती वपसून जेजू हांव तुजो मोग करता हेरांनी म्हाका संडले वेळी तुका लक्षिल्यान एकवटोवन जेजू हांव तुजो मोग करता कश्ट पिडे वरवीं म्हाका शिक्षीत करतना तुका अर्गां दिवन जेजू हांव तुजो मोग करता वावरांत मग्न जाल्ल्या वेळी तवळ तवळ तुजो उगडास काडन जेजू हांव तुजो मोग करता काम करून पुरो जातना तुका वगळाप दिवन जेजू हांव तुजो मोग करता तुवें म्हाका दिल्ली जबाबदारी कुशेन खान घेवन जेजू हांव तुजो मोग करता म्हाका मेळ्ळलो कुरीस संतोशान वावोवन जेजू हांव तुजो मोग करता म्हज्या सलवनेंत तुज्या जिवंतपणाचें जैत नियाळन जेजू हांव तुजो मोग करता म्हज्या कश्टां परस चड तुवें म्हजे खातीर सोंसले कश्ट उगडास करन जेजू हांव तुजो मोग करता म्हज्या मागण्या वेळी तुका संकश्टाचो अनुभव करून जेजू हांव तुजो मोग करता हेने तेने आयकोवच्या थाळ्यां मदें तुजो मधुर तळो आयकोन जेजू हांव तुजो मोग करता तुज्या मोगा खातीर हेरांतय बऱ्यो करण्यो आदारन जेजू हांव तुजो मोग करता समजोंक कश्ट जावच्या परिस्थितींनी तुका दुरस्त नासतना रावन जेजू हांव तुजो मोग करता म्हज्या आशा अपेक्षा प्रास तुज्या काळजाचो आशा अपेक्षा मतीन धरून जेजू हांव तुजो मोग करता मागण्याक उपगोवन बघतानाय तुज्या सांगता वेळ करसून जेजू हांव तुजो मोग करता आत्म्यांक तुजो मोग दिवन तांकां बचाव करची उर्बा दाखोवन जेजू हांव तुजो मोग करता तुजे राज विस्तारांक म्हजो वेळ दान आनी मागणी भेटोवन जेजू हांव तुजो मोग करता तुवें म्हाका दिल्ली आशिर्वादां विसरा नासतना तुजेर उपकार बावडन जेजू हांव तुजो मोग करता तुजी आज्ञा आनी उपदेश चिंतनांनी शब्दांनी आनी करण्यांनी पाळन जेजू हांव तुजो मोग करता म्हज्यो आशा आनी अत्रेक तुज्या पवित्र काळजाच्या आशा आनी अत्रेका सारखे करून जेजू हांव तुजो मोग करता सुखांत आनी दुखांत तुज्या मोगाक साक्ष दिवन जेजू हांव तुजो मोग करता गायनांनी आनी उतरांनी तुका आराधन करन जेजू हांव तुजो मोग करता तुज्या बलिदाना सवय म्हज्या मोगाची बलिदानां भेटोवन जेजू हांव तुजो मोग करता म्हज्या मतीचेर खाळो घेतना तुज्या जिविताच्या उजवाडाक येवन जेजू हांव तुजो मोग करता खंयची वाट धरची म्हूण कंत काडच्या बदलाक स्वताची वाट जावन आसच्या तुजे थंय येवन जेजू हांव तुजो मोग करता तुवें म्हाका बोगसूनचे बरी हांवें म्हाका दुखयल्ल्या काळजांत हांव बोगसून जेजू हांव तुजो मोग करता संगाता जियोंक कश्ट मारच्या मनशा सवय तुज्या मोगान सोंसणीकाय दाखोवन जेजू हांव तुजो मोग करता म्हाका वायट करतल्यांक तुजी देख घेवन बरें करून जेजू हांव तुजो मोग करता सर्वय काळ तुज्या मोगाचे रूपणे म्हज्या काळजांत कसोवन जेजू हांव तुजो मोग करता ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ मगाळ भाव बहिणो आमचो मोग करचो आमचो सोमी भोवरतो जावन आसा ताचे दुसरो देव दुसरो कोणूच ना तो आमचे सांगात आसा आनी आमच्या पातकां तावन ताणें आमकां निवारण तसो आमचो मोग ताणें केला आनी आमकां शाश्वत जिवीत फोव केला त्या सोम्याक ह्या वेळा उलो मारया ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಮುಳ್ಳೆ ಗೀತಾ ಮರಿಫಾತ್ ತಗೊಳ್ಳೋ ಮರ್ಯಾ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಹಲೋ ಫಿನ್ಯಾ ಹರೇ ಗವ್ಯ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಯೆಸಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಪಾಪದ
ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಬದುಕಿರುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಬದುಕಿರುವೆ ದೇವಾ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ యేసయ్య. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ యేసయ్య. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವರು, ರೋಗಗಳಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವರು. ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವರು, ರೋಗಗಳಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವರು. ಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವರು ನೀನೇ యేసయ్య. ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವರು ನೀನೇ యేసయ్య. ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವಾ ನೀನಯ್ಯ. ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವಾ ನೀನಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ
लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. देखन बसात मगाळ भाव बहिणो भो गरजेची घडी भो पवित्र घडी जावन आसा युवाजना थोडे इशारे जावन आसात आनी पयलो जावन आसा युवाजनांनो निराशी जायनाकात जिणेंत सलवून येतना कश्ट अनवर येत आसतना निराशी जायनाकात परिक्षेंत अनुत्तीर्ण जातना काम उगडायतना जैत मेळनातल्या वेळार सबार पोटी युवाजनांनी जीवघात करचे देदेस्पोर जावचें आसता देखून सोम्याचेर विश्वास दवरा जैत तुमचेंच प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. दुसऱ्या सुवातेर युवाजनांनो देवाचेर अखंड भावार्थ दवरा आमचो सोमी अजापां करचो सोमी आमचो सोमी जिवितांत जैत दिवचो सोमी आमचो सोमी सुडका दिवचो सोमी आमचो सोमी वादळ शांत करचो सोमी सोमयाच्या नांवान प्रारंभ केल्लें खंयचेंय काम हृदयार उराना बगार सोम्याचेर अखंड भावार्थ दवरा जिणेंत फुडारांत खंडीत तुमी जैत जोडतल्यात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तिसऱ्या सुवातेर गरजेची सेवा मुगाळ युवाजनांनो दिसपडते घरांत जे अवकाश मेळटा आसतना वाड्यांत हे अवकाश मेळटा आसतना फिरगजेंत हे अवकाश मेळटा आसतना समुदायांत खंयसर गरज आसा खंयसर गरज म्हणून बघता थंयसर वचून सेवा दिया तुमची मौत ह्या मारिफात तुमी इल्लेशा रितीन शांत करूंक जाता डायवर्ट करूंक जाता आनी अशें तुमच्या मतीक निराश बगली ती संतोशान फाटी हाडूंक साध्य जाता स्वयंसेवक जावन दिल्ल्या सेवेंत मेळची दादोसकाय खंडीत जावन सरकार तुमकां दिर्वें पुंजोवंक साध्य जातलें आनी तुमच्या जिवितांत शांत समाधान जोडूंक शकतल्यात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आनी निमाणें निरंतर परिश्रम आसूं दी एक गोल म्हणलो तुमकां आसूं दी एक परिश्रम म्हणलो तुमकां आसूं दी एक शेवट म्हणलो तुमकां आसूं दी आनी ही शेवट ह्या दिशा तुमी खंयसर वचोंक आसा म्हणलें सारकें चिंताप तुमच्या मतींत आसूं दी जो वावर आसा तो शेवट आसा तो जोडूंक निरंतर परिश्रम आसूं सोम्याचेर भावार्थ दवरन निरंतर वावर केल्यार दोट्यान फळ तुमकां लाभतलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. मुगाळी वाजनानो खंत करनाकात निराश जायनाकात जीवघातच एक सोल्युशन म्हणल्यार चिंता मतीं हाडी नाकात जीवघात सोल्युशन न्ही बगार कुटुंबाच्यांक मोगाच्यांक एक आनी एक अडखळ जावन आसा धैर्य घेया जेजू समकर वसा दिंब्यार पडा नमस्कार करा हात जोडा उतरां उलोवंक हे नंतर दोळे दाखोवन येवकरिस्तंतल्या जेजूक पळया तस्सू सुटका दिता सोडवून दिता आनी धैर्य दिता आनी हें म्हज्या जिवितांत घडलां त्या खातीर तुमकां हांवें सांगचें जावन आसा देवाचेर विश्वास दवरलेलो आयच्या जेरेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी सांगलें आयकल्लें खंडीत जावन आशिर्वाद जोडूंक शकता म्हणजे जेरेमिया प्रवादी 17व्या अध्यायांत आमकां वर्ता बरी तरी 5व्या हांव 7 वळी म्हणसर सांगता देवाचेर विश्वास दवरा मनशाचेर न्ही आनी अखंड भावार्थान जियेवया आनी हो भावार्थ घट करून जियोवच्याक सोमयाच्या समकर तुमी आज येतल्यात त्या सोमयाक हांगासर दवरलीं फुलां तुमची एक काणीक जावन तुमी अर्पितल्यात आनी ती काणीक जावन एक फूल तुमी अर्पीत आसतना जावं पुरो तुमकां बरें काम जावंक जाय बरो फुडार जाय
कितें गरज आसा तें ह्या वेळार तुमी उडास करा मागा उडास करा आनी हे फुलां रुपार त्या जेजूच्या पांया तळा तुमी समर्पण दिवया आनी तो स्वामी हें समर्पण तुमकां स्विकार करतलो मागीर निमाणें मीस आनी सक्कड जाल्ल्या उपरांत तें लावणी तुमची पुरा जाल्ल्या उपरांत हांगासर आसलें फूल घेया आनी घेवन घरा वचून आल्तारीर दवरा मगाळे बाबा भयणीनो हें आज तुमकां एक काम जावन आसा युवाजनांनो हें तुमकां काम जावन आसा कितल्या जोगासनान तें फूल तुमी व्हरूंक आसा वेदस्तना आनी हांगासर आमकां समजत आमची जबाबदारी कसली म्हूण जर हें फूल आज हांव हांगा हांव व्हरून जोगासनेन आनी म्हज्या घरा हांव म्हज्या आल्तारीर दवरतां म्हजी जबाबदारी कसली म्हणली हांव करूंक साध्य जाता हें चिंता मतीं दाटयात भुरग्यांक ल्हान भुरगीं व्हडा भुरगीं आसात भुरगीं हांगासर धांवल्यार बोंब मारल्यार कांय भियेनाकात कोणूच जोर करिनात आसूं दी धांवल्यार धांवों दी आमकां इल्लें खुशीच तेजे निशीन धांवल्यार बोंब मारल्यार व्हडना भुरग्यांनी बोंब मारनासतना आमी बोंब मारूंक जायना मायकार मात्र बोंब मारयेत आरे भायर बोंब मारल्यार आमचें आयकना देखून भुरगीं किंक्राटां मारून दी बोंब मारून दी धांवों दी आसूं दी ती आसल्यार आमकां इल्लोसो तोंडार आसो येतात नाजाल्यार आमी दुखी सायबीनी बरी या दुखी सायबा बरी दुखी सायब ना न्ही दुखी सायबीनी बरी आमी बसता देखून भुरगीं आसूं दी भुरगीं तेणें धांवों दी आडयनाकात वचूं दी पडल्यार इल्लोसो मार जाल्ल्या उपरांत मागीर येवन बसतात तें जावन आसा भुरग्यांचो शेगून भुरगीं कालतीं भुरगीं बोवाळ तांकां कितें करचें तें कळीत ना तसलो शेगून तांचें थंय आसा देखून ह्या भुरग्यांक आज जेजूच्या पांया तळा आमी समर्पण दिता आसतना ह्या भुरग्यांक पासून मागा थोडीं भुरगीं तितलीं शुरूक नात हुशार नात उलोवंक थोड्यांक सारकें जायना थोड्यांक थोड्यो समस्या आसात तुमकां कळीत आसात ते समस्या सकड तुमी ह्या फुलां रुपार जेजूक आज समर्पण दिवंक येतात आनी ह्या वेळार भुवरता बरीच उतरां गायन करता आमी ती जावन आसात भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांया तळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो संगात ताच्या उपरांत आखरेक व्हडांक हांगासर फुलां अर्पूंक तातूंत आसल्यार आमी पळयता एक बोलो देखून युवाजनांनो उबे रावात सक्कड युवाजान उबे रावात सक्कड युवाजान उबे रावात भोव संतोश जावन आसा तुमी इतलीं युवाजनां जेजूच्या मोगासून बोग जोडूंक जेजू सांगता वेळ करसूंक जेजूचो लक्ष्य लावन बोग करूंक तुमी आसात भागी जावन आसात आज आमच्या युवाजनांक वेळ ना पूण तुमकां वेळ आसा तुमी वेळ केला तुमकां वेळ ना तुमी वेळ केला काम आसा तर रजा केल्या या नाईट ड्युटी आसा तर न्हीद राबयल्या आनी हांगासर येवन जेजून दिवची सवकासाय सोडून तुमी हांगासर आसात केवल ह्या वेळार युवाजनांनी मात्र येवचें युवाजनांनी मात व्हडा येनाकात केवल युवाजनांनी मात्र येवचें हांगासर दवरलीं फुलां हांगासर अर्पुचीं आनी हांगासरच रावचें मुखारच रावचें एका कुशीन तावन रावात मागीर तुमकां सारकी कथा एका सायडीन ह्या सायडीन सकड युवाजान रावा ह्या सायडीन उपरांत भुरग्यांक आमी रावयता ताच्या उपरांत पदरा बसा पवित्र उदक आमी शेणयता तुमचे खातीर प्रत्येक रितीन मागणें भेटयता देखून भिये नाका म्हज्या बाळा आतां 2 साल करा येया युवाजन 2 साल करून रावा थंयच रावा हांव सांगता तुमकां सकड येवन रावा येया थंयच रावा फुलांची येया मुखार या रावा युवाजनां मात्र भुरगीं येनाकात पळया मगाळ भाव भयणो हांगासर असले अर्द्याक अर्दी आमची युवाजनां आमची मुखलें फुडार आमचें मुखलें भविश्य हांगासर आसा आनी तेंच भविश्य तांचें मुखारून व्हरच्याक जेजूच्या पांया तळा ह्या वेळार आमी येता ह्या वेळार ती येतात घडी आमचे दोळे आमी दाखया देवान आमकां ही युवाजनां फोव केल्ल्या देवाक आमी आज मेरगां दिवया वर्त संतोष वर्ती दादोस काय येवकारिस्तंतल्या जेजूक भेटची युवाजनांनो
त्या वेळार मुखार या फूल अर्पिया दिंबीका नमस्कार करा आणि एका कुशीन रावा एका कुशीन पाहूचे ना दोन कुशीन रावा ते इसल्या रावा तिसल्या रावा ये या तीन तारीख एक गाठ घाल्या या वेळार गीत मी गायन करता भिये नका मुझ्या बाळा आसाय तू मुझ्या पायां तळा बिये नका मुझ्या बाळा आसाय तू मुझ्या पायांतळा नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मोझ्या पायांतळा बिये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मोझ्या पायांतळा मुखार तुस धरण मोजो मुखार तुस धरण मोजो मिता हांव तुका मुजो सांगा दिता हांव तुका मोजो सांगा सांगात गावया बिये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मोझ्या पायांतळा बिये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मोझ्या पायांतळा मी तुका दिसताना खंय तुका भोगताना तुका दिसताना तुका भोगताना एक सूर आसून कोणच नासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदीस सांडसोना हांव केदीस सांडसोना केदीस सांडसोना हांव केदीस सांडसोना कोणा गव्या भिये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मोझ्या पायांतळा भिये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मोझ्या पायांतळा दसरा श्री उभी रवात युवा जन दिंबीर आसात पदरापो आम्ही दोघी हांगासर हात उसवून या युवजनापासून मागता तुम्ही तुमचे हात उसयात उडास गडा तुमची युवजना तुमच्या घरात असलेली येऊंक साध्य जावंक ना जावंक पुरो त्या सर युवजनांक तांचो उडास काडया आणि ही सर युवजना तुमची युवजना या तुमची पूत या तुमची दुवो घरात आसा तर खंय सर आसा तांचे उडास काडया तुम्ही तांचे पासून मागता आसतना तांचे पासून मागता आसतना तुमच्या भुरग्यां पासून तुम्ही मागतल्यात युवजनानो दोळे तांकां तुमचे हात उक्ते दवरात सुमयाक ह्या वेळार तुमकां समर्पण दितात हे मागणे हांव करता आसतना ती सकत सुमी जेजू क्रिस्त तुमचेर वाळाशी करूं दी तुम्ही ते परिस्थितीतल्या जेजू हांगासर दिंब्या सरपण असल्या सर युवासना तुझ्या पांया मी समर्पण दिता हांव या फुला मारिफा तांचे समर्पण तांणी केलें तांकांच तुका भेटवून दिलें आज वरच्या उमेदीन तुझ्या मोगासून भोग जोडूंक युवासना आज आयल्यांत
खंडीत जावन सबिया जेजू तू ह्या जीवा जनांक पळोवन संतोष पावताय तांचे बराबर आज आमी संतोष पावता आनी ह्या सर्व युवा जनांक परत एक पोट तुज्या पांयतळा समर्पण दिता हांव बोगळा जेजू तुजे काकुळतीचे दीस ह्या सर्व युवा जनांचेर कंसय जे कितें मागोवंक ती हांगासर आयल्यात जावं बरें शिकप बरो फुडार बरें काम परगांव असो विजा ह्या कसली पुरा समस्या आसात पिडा शिडा कश्ट बेजाराय जिविताचे समस्या सर्व तांच्या थंय आसात तर तांचेर कनवळ्याची दिश्ट कसो न्हू ह्या समस्यांक तूं परिहार लाभय युवकरिस्तांतल्या जेजू तांकां सुटका तूं दी तांकां सोडवून तूं फावो कर वायट शक्त्यो तांकां दोसतात तर त्या वायट शक्तीतावन पयस कर ती वायट सकत ह्याच वेळार ह्या आल्तारीर दिंबयेर आसतना तांचे तावन फळाफळ घेवन दीत आनी तुज्या प्रकाशाचे बोडवे ताचेर येवन वस्ती करून दीत तेच प्रकाशाचे बोडवे तांची जिविताची दिशा दाखोवंक तांची जिविताचे पयस समकोवंक तांकां प्रेरणा आनी कृपा लाभून दी ह्या जिवा जनांक ह्या वेळार जिजू आपड आनी गुण कर आपड आनी सवकसाय दी आनी जिवितांत संतोश सोडून तांकां फावो कर तूं तांचे संगत रावू आनी तांकां सुटसुटीत कर आमचे हात आमी जोडया ह्या वेळार पवित्र उदक तुमचेर सनयतात त्या नंतर तुमचेर तकलेर हात दवरून आमी मागता आनी ह्या वेळार सर्वच हांव दिता सगळोच म्हाका सोडवंदार हांव समर्पिता म्हणल्यार गीता मारिफात आमकांच आमी समर्पण दिता हांव सर्वच हांव दिता
युवाजना नमस्कार करा. तुमच्या जाग्यार पाठी बसा. वडांत आयकून बसा. भुरगीं घेवन आयली आनी भुरगीं मुखार येयात. हांगासर भुरग्यांक घेवन येयात आनी भुरगीं येयात. भुरगीं सर भुरगीं मुखार येयात. तीच फुलां हांगासर मुखार हाडूंचें आनी जेजूक ह्या वेळार समर्पण दिवचें. म्हजें बाळ हें गीत ह्या वेळार आमी गायन करता. या येवन अर्पण करात. भुरग्याक हाडणे या. व्हडां आसल्यार भुरग्याक हाडणे या. तांकां कळना तांचे सांगाता थंय अर्पण करा आनी हांगासर दिंबी घालात. हांगासरच दिंबी घालात. भुरग्यांक घेवन येयात. भुरगीं आसलीं भुरग्यां कशीन हात दवरात. ह्या भुरगीं आसलीं तुमच्या भुरग्यांचो उडास काडया. नेणतुली भुरग्यां आसूं पुरो, शिकप जोडची भुरगीं आसूं, ल्हान भुरगीं कुटुंबांत आसा सगळ्यांचो उडास काडया. ती तुमची भुरगीं म्हणलें उडास दवर तुमच्या भुरग्यां पासून ती. ह्या वेळार आमी मागता आसतना आमी तोच पवित्र आत्म्याची सकत ह्या वेळार ह्या भुरग्यांचेर मागया. मोगळा जेजू ह्या भुरग्यांक तुज्या पांयतळा आमी समर्पण दिता. भुरगीं जावन आसा कुटुंबाचे अलंकार. कुटुंबांत भुरगीं संतोश आवय बापयन तांकां ल्हान व्हड करून वागोवन मुखल्या फुडाराक तीं भुरगीं समकत आसतना तांची जिवीत शिकपा मारिफात मुखार वयत आसतना ह्या भुरग्यांचेर तुजी कनवळ्याची दिश्ट घाल. भुरग्यांक घेवन आसलीं वडिलां आनी भुरग्यां खातीर मागच्या सर वडिलां पासून ती आमी मागता आसतना प्रत्येक रितीन ह्या भुरग्यांक कसली पिडा आसा तर ती सर्व पिडा पयस करन तुज्या पवित्र अमलीक रक्तान त्या भुरग्यांची सर्व गाय धुवन नितळ कर. ह्या तुज्या पवित्र येवकारिस्त जावन तुजी गुण करची सगत ह्या भुरग्यांचेर वाळोवन दी आनी तांकां कुडीची मदीची कसली पिडा आसा तर ती पयस करन. ह्या तांच्या जिवितांत जें कितें गरजेचें तें तूं तुमकां फावो कर. भुरगीं मुखार वयता आसतना माध्यमाच्या प्रभावाक वळख जायनासतना खरें जिवीत जियोवच्याक ह्या वडिलांक मान आनी गौरव दिवन वडिलांच्या उतराकाल जियोवंक तांकां प्रेरीत कर आनी अशें तांचें जिवीत संतोशाचें समाधानाचें मोगाचें तांचें जिवीत कर आनी सदांच तुज्या कुशे प्रकार जियोवच्याक तूं तांकां उर्बेवंत कर. सर्वच हांव दिता सगळोच जेजू समर्पिता म्हणल्या गिता वेळार आमी गायन करता आसतना ह्या भुरग्यां पासून आनी तांच्या आवयचेर आतां आमी दवरता आनी ह्या वेळार आमी मागतले. हांव सर्व
पवित्र परिसंध्या जेजूचे आशीर्वाद घेवंक या वेळार आमी फुडें समकत आसतना मी जाल्ल्या उपरांत ते लावणी जाल्ल्या उपरांत जर कोणें ती फुलां अर्पिल्यात ती फुलां एक एक फूल घेवन तुमी मागीर वेचें मीस जाल्ल्या उपरांत ते लावणी जाल्ल्या उपरांत तांतलीं फुलां एक एक घेवन तुमी वेची पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू तुज्या समकर एक घंटो भर करसूंक तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना आज प्रत्येक रितीन युवाजाना आनी भुरग्यां पासत आमी मागलें युवाजन आनी भुरगीं व्हडा संख्यान हांगासर हजर जावन तुजो दैवीक अनुभव तांणी जोडलो तुजो लक्षिल्यान अनुभव तांणी केलो ह्या वेळार तांच्या मतीक समाधान सुटका फावो जाल्या तांची वडिलां हांगासर आसात आनी ह्या सर वडिलांक तुज्या पांय तळे ह्या वेळार आमी समर्पण दिता आसतना तांचेर तुजी आशिर्वादां वत आमकां हर एकल्यांचेर आमच्या हर एकल्यांचेर तुज्या आशिर्वादां वत आसतना आमकां सदांच तुज्या मोगान एक करून दवर वडिलां भुरग्यां मदें वडिलां युवाजनां मदें संबंद घट कर आनी तुजो मोग साकूंक तो मोग वांटूंक हेरांक तूं आमकां प्रेरीत कर तूं आमचे संगी रावन तूं आमकां उर्बेवंत कर तुजी येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. हे देवा व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गायन करुया. ये देवा विशेष सक्रामेंता खाल तुझ्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगीसरको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिसरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेते आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचा एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. पूण थळार हजर जावन सांजूचे वचा मुखांत्र देवाचे विंचणार आशिर्वादा जोडूंक हजर जाल्ल्या सर म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, आयचें देवाचें उतर आमकां हर एकल्याक ताचो पाटलाव करच्याक आपोवणें दिता आनी पाटलाव करता आसतना आमकांच आमी इन्कार करून देवाचेर भरवोसो दवरून ताचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आपोवणें दिता. आनी सांगाताच ह्या संवसारी जायत्यो संगती आमी आपणायता आनी आज तोचो समी तुका म्हाका विचारचें तें सवाल. म्हज्या पुता म्हज्या धुवे, हें सगळें संवसारांतलें तुवें जिखून जर तर तुजो आत्मो म्हज्या तोंड पयस उरलो जाल्यार कितें फायदो. तर आज समियांच्या पांयां तळी तूं आनी हांव आमी आसा. म्हजें जिवीत त्याच समियांच्या पवित्रपणान सोबयल्लें जावच्याक, ताचो आदार, ताची कृपा, ताचे बेसांवां जोडून घेवच्याक आमी सांगाता मेळिल्ल्या ह्या वखदां तोचो देव आमकां ताच्या विस्तार आशिर्वादांनी बरेपणान भरोवन दी म्हणून मागया. आनी हें बरेपण जोडच्याक आमकांच आमी देवा मुखार आराधना वेळी आमचें जिवीत आमी ताच्या मुखार दवरलां. पूण आमची अस्कत काय ह्या घडये वळखून ह्या पवित्र बलिदानाक आमकांच आमी आयती करच्याक आमची चूक वळखून सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजो गुन्या उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धाडून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत घेवन सदांच संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. कितें सर्व आमकां मागोवंक आसा काळजांत देवा मुखार आमी दवरया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, सांजुजे वजाक परजळीत मागणी आनी दुबळकायेची जिणी जिवन तुजे परजेक देखी बरी जिविता मुखांत्र साक्ष दिवंक फावो केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. आमी तशा मेटांनी चलून मागणेच्या आनी दुबळकायेच्या स्पिरितान नवे जिणयेची चाल धरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान
जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. द्वितीनियम पुस्तकांतले वाचप. देवान पृथ्वीचेर मनशाक रचयल्ल्या दिसांतावन सुरू करून तुज्या जल्मा आदी संपलेल्या पुर्विल्या काळाची सोदना कर. आकाशाची शेकान शेक सोदना कर आनी विसार. इतले व्हडले घडीत हाचे आदी केतनापुनी घडिल्ले आसा. खंयच्याय काळार असली उतरां कोणी आयकल्ली आसात. खंयच्या लोकान देवान तुज्या उज्या मदें तावन उलयिल्लो तो काळ तुमी आयकल्लो तसो आयकला आनी तो वाचून मुरला. खंयच्या देवान परिक्षा खुना अद्भुतां झुजा करून आपल्या बलिश्ट हातान उबारलेल्या बावल्यान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र आनी एका राष्ट्रा मदले काडून आपणाचे करून घेवंक धैर घेतला. पूण हे सगळे सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमचे पसोत इजिप्तान केल्ले ते तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखला. सर्वेस्परस देव आनी ताचे शिवाय हेर कोणूच देव ना म्हूण तुमी जाणा जावच्याक ताणें तुमकां हे सर पळोवंक दिले. तुमकां शिस्तेन वागोवचे खातीर ताणें आकाशांत तावन आपलो ताळो तुमकां आयकसो केलो. पृथ्वेर तावन आपलो व्हड उजो तुमी पळयसो केलो आनी उज्या मदें तावन तो तुमचे कडेन उलयलो. ताणें तुमच्या पुर्वजांचो मोग केलो आनी तांचे संततेक विंचली. देखून ताणें तुमकां आपले सुवड पदवेन इजिप्तांतली भायर हाडली आनी तुमचे मुखार तुमच्या यादीक व्हड आनी बलिश्ट राष्ट्रांक भायर धांवडयली. आनी आज पर्यंत तुमच्या आदीन आसा त्या देशान तुमकां हाडून तांचो देश तुमचे दायज करून दिलो. देखून तुमी आज उगडास दवरा आनी तुमच्या काळजांत कंसया. सर्वेस्पर जावन आसा देव जसो वयर सर्गार तसो सकलो पृथ्वेर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. आज हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमचे संततेक बरेपण लाभतले. आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुमी लांब काळ जियेतल्यात. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्या हांव नियाळटा. सर्वेस्पराची कृत्या हांव नियाळटा. सर्वेस्पराची कृत्या हांव नियाळटा. ताणें पुर्विल्ल्या काळार केल्ल्या अद्भुतां वर्णिता. तुज्या सर्व चित्रांचो उगडास काडटा. तुजी महात कार्या मोतीन नियाळटा. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्या हांव नियाळटा. देवा तुजो वाटो पवित्र. आमच्या देवा इतलो व्हडतो देव दुसरो कोण आसा. आजापा करता तो देव तुंस. राष्ट्रा मदें तुवें तुजी शाती दाखयल्याय. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्या हांव नियाळटा. तुज्या बावल्यान तुजे परचेक तुवें सोडयली. जाकोबाच्या आनी जुजेच्या भुरग्यांक सुटका दिली. गवळी हिंडांक व्हरचे परी मोइजे आनी आरोनाच्या जतनेकाल तुजे परचेक तुवें वाट वेली. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्या हांव नियाळटा. उद्गार. नितीपासून दगदणी भोगतेली ही कितली भागी स्वर्गाचे राजस्थानचे. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका इसम्या. त्या वेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर तो आपणाकच इन्कार करून दी. आपलो खुरी सुकल घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. जो कोण आपलो जीव वांचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया तर हातूंत ताका कितें फायदो. वो आपलो जीव पाटी घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवयेत. मनशापूत आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुता सवें येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. सतत हांव तुमकां सांगता, हांगा उबे आसा तांचे मदले थोडे जण मनशा पुताक आपल्या राज्यांत आयिल्लो पळयसर मरोंक पावचे नात.
देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता पूण थळार हजर जाल्ल्या सर्व सांजो जेवाचा थंय भक्ती कनो कितें उपकारता हांगासर येवन तेर्स आराधन मीस भेटोवन जर तर घरा वचून मनशां पडनातलें म्हजें जिवीत जाता जाल्यार कितें फायदो. हांगासर येता ह्या थळार म्हजो वेळ खर्चिता, हांगासर जावचें सगळें पळयता, जावं पुरो थंयसर आमकां कितें प्रसादाच्या रुपार मेळचें जेवण स्विकार करता आनी बरेंपण जोडटा म्हणून घरा वचून आनेकल्याचेर म्हजें बोळ दाखयता, म्हजें हांकार दाखयता, म्हजें वायट हांव ताच्या जिवितान करूंक पळयता. कितें फायदो. मोगाच्या भावा भयणी, हर एकल्याचें जिवीत ह्या संवसारी जिवन येता आसतना जायते समस्ये संकश्ट ताका आसलेच, पूण ह्या सर्व थंय आमचें जिवीत कशें आसा जगी म्हणून जेजूचें उतर आज तुका म्हाका जागवण दिता. आमच्या जिविताचो खुरीस, आमच्या जिविताचे दीस आमी दीस मुखारसून वेता आसतना हर एकल्याक आमकां थंयसर कश्ट संकश्ट पिडा शिडा आसा. आराधना वेळार पाद्राबान विचारलें, कश्ट नातलो कोण आसा? कोणाचे हात वयर येवनात. कित्याक आमकां हर एकल्याक कळीत आसा हांव बरो सोबीत दिसता जाल्यार म्हज्या भितर कांय तरी इल्लेशें पोकळ जाला. ह्या सकड म्हाका बरो दिसता सायबा म्हणल्यार भितर हांव सगळें आर्टिफिशियल बसयलां, हाडाक तगडगी आनी कालंगीकान दवरला. पूण आमच्या परिसरांत एक जण मात्र सुखी मनीस. थोड्या वर्सां आदी एकलो आसलो, आतां एक जण जाल्यात. कार्कळ, वेणूर, धर्मस्थळा ह्या तेगांक कश्ट नात. कित्याक दिल्लें सगळें घेतात आनी वत पावस वारें झड कांय फरक पडना. पूण मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक मोगाच्या भावा भयणी आमकां एक ना एका रितीचें पूत म्हजो व्हड जालो, एक बरी सैरीक पळोवन काजार केली, सासूमाय रडोवंक सुरू केलें. हांगासर सून सासूमाय म्हाका बरें आरतीत धरता म्हण चिंतलें, थंयसर ताका मेळोना देखून सून गेल्ल्या कडेन पुरा सासूमाय विशांत बरेंत उलोवन वेता. कुटुंबां भितरलें समाधान. हांगासर काजार जाल्लो तरणाटो आवयचो पूत बायलेचो घोव दोगां मदें चिड्डाता. कोणून ताका समजना. आवयक इल्लेशें कालें, मम्मी वय रे तूं ताच्या फाटल्यान गेलोय. बायलेक सांग तुका जाय जाल्यार एक तावय वट्टू राव, ना तर म्हज्या वट्टू राव. समस्या नातलो कोण आसा. ल्हान भुरगें आमी म्हणटा ताचें कळ्ळें लायफ 2 बूक खांदार घालून गेलें, कालें टेन्शन. पूण त्या भुरग्याक ताचेंत शिका पडलें टेन्शन. आनी आजकाल आवय बापायचें टेन्शन त्या भुरग्यांक घालून इस्काल जावन घरा येयल्ल्याक घरा म्हणी बसोंक आगी धाडलें ताका ट्युशनां कोणाच्या गी घरा काळोख जाता पर्यंत. आनी त्या भुरग्याक एक घरा एक आवय बापाय कडेन उलोवंक आसा गी. ताच्या उपरांत खंय आमकां टीव्हीची आशा आसा जाल्यार टीव्ही घाली, भुरगें थंयत जेवंक आसा गी, मागणें आसा गी. हर एकल्याच्या घरा एक ना एका रितीचो कुरीस मोगाच्या भावा भयणी आमी पळयता. पूण आज जेजू आमकां म्हणटा तुका एक खरो क्रिस्तांव जावन तुका जियोंक आसा, एक खरें क्रिस्त जिवीत तुज्या भावारी तुवें दाखोवंक आसा. तुजो तुकाच तुवें इन्कार करी जाय, तुजो दिसपडतो खुरीस तुवें घे जाय आनी म्हजो पाटलाव करी जाय. मोगाच्या भावा भयणी, असल्यात जिवितान जियेल्ली कितलीशीं सांत भक्तां आज आमच्या मुखार क्रिस्ताक मेचोवचें जिवीत जियोना सांत सांतिणी जाल्यात. पवित्र सभा जुडास करता सांत क्लेर मंथनाच्या कुटुंबांत जल्माल्लें. एक 14 वर्सां प्रायरच 16 वर्सां जाता आसतना बापाय ताका काजार करूंक चिंता, बरी सैरीक पळयचें, बऱ्या कुटुंबाचें. पूण हें घर चुकोवन वचून खोव्यांतांत वचून भरती जाता आनी थंयसर आपली आशा तें उद्गारता. मंथन ग्रेस्काय सगळें सांडटा आनी त्या खोव्यांतांत वचून आपूण सिस्टर जाता म्हणून थंयसर आपणाकच भेटोवन दिता. आनी विरोधपण केल्ली तशें आवय बापाय थंयसर ताका विरोधपण केल्यार ताचें जें कितें ताणें क्रिस्ताच्या मोगांत बरयल्लें, हांवें क्रिस्ताच्या मोगांतच म्हाका समर्पीत केलां आनी क्रिस्ताकाच सवय म्हजें जिवीत हांवें समर्पीत केलां म्हणल्या उतरांनी थंयसर ताचें जिवीत तें भेटोवन दिता. सान फ्रांसीस आसिसी सवय मेळोवन पवित्रपणाची भाग्यवनपणाची जिणी जियोवच्याक आपणाकच समर्पीत करता आनी ताची जिणी पळयल्ली ताचें भयण तेय त्या कोव्यांताक रिकता आनी उपरांत ताची आवय दुयेंचो पाटलाव करून ती कोव्यांतांत रिकतात. मोगाच्या भावा भयणी, आमच्याच
गोंयांत थंयसर आजुनूय मानकर नासचो 50 वर्सां उतरल्या रे थंयसर ताची कूड आजुनूय आसून आमकां हर एकल्याक देवबिरांत शिकोवचो देवाच्या मिसावांत आमकांय वांटेली करूंक शकचो सान फ्रांसीस सावेर आपूण थंयसर एक व्हडलो शिकपी मनीस आयजय तत्वशास्त्रांत बरो हुद्दो जोडीचे म्हणून चिंतून जायतें शिकोवंक थंयसर प्रयत्न करनासतना तो त्या युनिवर्सिटीन भेटता इनास लॉयलाक आनी इनास लॉयला ह्या तरणाट्याचेर दिश्ट घालता आनी ताची आशा पळयता आनी एक दीस तो येवन ताका सांगता फ्रांसिसा कितें उपकारता सगळो संवसार जिखोवन तुजो आत्मो होगडायशी जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी सगळें ताचें चिंता तो भेटोवन दिता आनी देवाच्या साकरेक तो लागता आनी आज गोंयांत ताका आजुनूय मान करता आसतना आमी थंयसर ताचें कूड दवरता आसतना ताका वचून भेटता कित्याक क्रिस्ता खातीर ताचें जिवीत जियेलो पयस आमी वेचे नाका आज ह्या पुणथळार आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या आमचो जुजव आज गोंयांत थंयसर जल्मलो क्रिस्ताच्या मोगांत भरलो आनी क्रिस्ताच्या मोगांत आकर्शीत जावन आपलें जिवीत कश्टांचें चिंतेनासतना क्रिस्ता खातीर ताणें समर्पीत केलें आनी ताका आमच्या गांवांत थंयसर हांगासर धाडलो जावन ताका वरती जबाबदारी दिवन विरोधपणा मदें कश्टा मदें सगळें ताणें केलें आनी हें सगळें करता आसतना ताका मेळिल्लें तें विरोधपण ह्याच पुणथळार ह्या गुड्यार ताच्या जिविताची रुजवात ताणें दिली कशी मारूंक आयिल्ल्या त्या मनशा मुखार देवाचो आदार ताणें मागलो कित्याक ताचें जिवीत क्रिस्ताक ताणें भेटयल्लें दिमयेर पडलो देवाक उलो मारलो आनी देवान ताचें मागणें आयकलें त्या खडपाक बुराक पडोवन थंयसर उदक उसळ्ळें मोगाच्या भावा भयणी खुरीस मनशाच्या जिणयेंत चुकोंक ना कशें आमी खंयसर गेल्यार आमची सावळी आमचे फाट धरता सावळीच म्हाका दिसची नाका म्हणून आमी सावळेंत रिगल्यार थंयसर ती सावळी म्हज्या फाटल्यानंत आसा त्याच रितीन मनशाच्या जिवितांत ताका लाभचें तें कश्ट ताका लाभचें तें सगळें हें सगळें केदळां तो देवाचेर पातयेवन आपलें जिवीत मुखारसून व्हरता जिवितांत जैत जोडचें आमी पळयता वांजेलांत आतां आमी आयकलें ताचो पाटलाव करीजे तर आमी कितें करीजे म्हणून आमकां सांगलां 3 संगती आमी पळयता पयलें आपणाकच इन्कार करूंक जाय दुसरें जेजूचो खुरीस ताणें वोवंक जाय आनी तिसरें आमचें समर्पण आमी करूंक जाय मोगाच्या भावा भयणी आपणाकच इन्कार करचें संवसारी आकर्शण संवसारी ग्रेसकाय संवसाराची ती बुलोवणी आमकां आज कितें गियेकारी तिच्या बरेपणान घालता देखून पळया थोड्यांच्या तरणाट्याच्या मांड्याचे केस गेल्यात म्हणल्यार आतांची ती स्टायल आनी थोड्यांची वस्त्रां आमी पळोवंक जाल्यार थोड्यांची स्टायल पळयता आसतना आमी ह्या संवसारी आकर्शणाक बुलोवन आमचें जिवीत त्या रितीर आमी बांदून हाडूंक प्रयत्न करता खंयसर पावले आमचें चिंताप ह्या संवसारी ग्रेसकाय आकर्शण आमी सांडी जाय दुर्बळकाय आमी वेंगोवंक जाय क्रिस्ताच्या मोगाक म्हाकाच हांवें समर्पीत करूंक जाय आनी तवळ मात्र हांवें म्हजें जिवीत क्रिस्ता खातीर भेटूंक हांव शकता आनी दुसऱ्यान जावन आसा जेजूचो खुरीस वोवंक हांवें मुखार सरा जाय म्हजे दिसपट्टे कश्ट थोड्या फावटी आमी सांगचें आसा कालें करचें म्हाका ती पिडा म्हाका ही पिडा आमी पिड्याची लिस्ट सांगता कुमगार व्हरून थोड्या प्रायवंतांक आमी भेटता आसतना कशी आई व्हडली माय कालें सांगचें पाद्र्या बा म्हजी पिडा म्हजें तें आमी तेंत सांगून वेता सोडल्यार थंयसर देवान म्हाका इतली भलायकी दिवन दवरला म्हजी सून म्हजे धूव ह्या कामांची बायल मनीस म्हाका पळयता म्हणून ती सांगनात ती रडोनूच आसतात आनी ह्याच रितीन आमी म्हणची आसा भुरगीं कितल्याय बरो जावन दी हो यज्ञ म्हजो हे यज्ञ म्हजें आमची भुरगीं कितल्याकी बरीं आसात पोकरीपणान नातलिनान सुरवेर पाद्राबान सांगलें भुरगीं धांवचें धांवून दीत तें भुरग्यांचें जिवीत आनी थंयसर आमी संतोश पळयचे हो एक बासनांतलो चेडो कितलो धांवता पुरपूर येता आमी पूण तत्व चेडो एक दीस पाद्र्याब जावन घालतारेर येवंकी आसा देवाची ती मांडावळ आमी कोणी जाण कोणय आमकां समजोवंक जायना पूण त्या देवाच्या खुशेक खालतीमान घालूंक आसा कशें जेजू खुर्सार मनशा कुळाचें पाताक ताणें घेतलें खुरीस आपलें एक साधन जावन ताणें विंचलें आनी मनशा कुळाक त्या खुर्साच्या मरणा मुखार ताणें जैत जोडून दिलें पूण तितल्यार ताचेर जावना तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो आनी सगळ्या मनशा कुळाक ताणें कश्टा मुखांत जैत आसा म्हणलें ताणें दाखोवन दिलें आनी तुज्या म्हज्या जिविताक ताणें अर्थ बसयलो आनी तिसरें जावन आसा आमचें समर्पण करूंक जेजू म्हणटा मोगाच्या म्हज्या पुता दुवे सगळो संवसार जिखोवन तुजोच आत्मो तूं वांचोवंक सकाळ न्हय जाल्यार कितें फायदो आमी म्हणटा देवान
मनशान देवाचो मोग करूंक आसा कशें सगळ्या काळजान सगळ्या आत्म्यान सगळ्या सक्तेन सगळ्या मनान देवाचो मोग करूंक आसा आनी तो मोग आमी करच्या मुखांतर देवाचो संबंध आमी बांदून हाडटा केदळा जर तर हांव 50-50 म्हणून हांव व्हरता मस्तपटी आमी येवन मागता देवा कडेन आमी म्हणटा देवा म्हाका तूं दिताय म्हूण गत्त आसा पूण सांगाताच म्हाका कळीत आसा तूं दिवंक वेळ करताय म्हूण म्हाका कळीत आसा तुका दोनीय आसा तुज्या कडेन आनी तेंचो जेजू मुखारसून म्हणटा खंयच्याय मनशाक दोगा धनयांची सेवा करूंक जायना दुडवाची आनी देवाची सेवा करूंक जायना एकच तो दुडवा फाटल्यान येतलो एकच तो देवा फाटल्यान येतलो थोड्या फावटी आमी म्हणचे आसा वो एक काले मनीस सायबा सगळे दुबळ्यांक वांटून तासो वो कसो जियेता तो वाटेर भिकारी जावना केदळा तो आनेकल्याक दिवंक शकता केदळा आपणा कडेन आशिल्लें त्याग करता देव ताका कळीत नातल्या रितीर आशिर्वादांनी भरता आनी केदळा मनीस पुंजोवंक पळयता थंयसर दवरलेंय भरून घेता थोड्या फावटी आमी मस्त तांदूळ हाडून दवरता पावसांत आतां मोल चडलें परत्यांनी तांदळाक मोल चडलें तशें चडटा म्हूण करता आसतना आमकां हाडून दवरची संवय पूण थंयसर बरोडगी आनी कालें किडी पडोवनय थोड्या फावटी पाड जाता असलें आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावा भयणी आमचें जिवीत देवाक संपूर्ण रितीर दिवंक आनी त्या मुखांतर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमचो स्वामी आमकां हर एकल्याक आपण दिता संवसारांत आमी जियेत आसतना मान गौरव संवसारीक ग्रेसकाय आमी आशेता हें गरज आसा हांवें भिकाऱ्या बरी जावन जियोंक जायना पूण ताच्या फाटल्यानंत म्हजें जिवीत हांव जियोवन दवरतां जाल्यार बँकान पयशे दवरल्यात हर एक दीस हांव बँकाक वचून म्हजें लॉकर उक्तेकान पळयता जाल्यार पेट्यांत कांय इल्लेशें ओट्टूकन दवरल्यात पोपळां इकल्ले गे मिरयां इकल्ले गे ते नोट हर एक दीस हांव मेजून येता जाल्यार ताच्या बदलाक म्हज्या आलतारीर घराच्या आलतारी मुखार वचून थोडो वेळ हात जोडून हांव देवाक पळयता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी तें जावन आसा तुज्या म्हज्या जिवितांत आमी जोडचें वर्तेपण न्हय ह्या संवसारीक ग्रेसकाय फाटल्यान पूण ती ग्रेसकाय देवाचें बरेंपण आमी जोडटा आसतना देव आमकां दिता तेन्ना आमी पळयता सल्मरायाक देवान विचारलें तुका कितें जाय तें विचार आनी सल्मरायान आमी आयताराचो तो वांजेल आयकला सल्मरायान कितें विचारलें म्हज्या लोकांक चलोवन व्हरूंक गरज आसची जाणवाय म्हाका दी आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा देवान ताका सक्कडान ती दादोशीकन सोडलें सक्कड ताका दिलें ताणें मागानांतलें समेत ताका दिलें मोगाच्या भावा भयणी केदळा हांव देवाचेर पातयेणी दवरून जियेता म्हजें जिवीत देव सांबाळून व्हरता हाचे पयल्या वाचपांत आमी पळयता देव इस्रायल लोकांक ताच्या उपदेशा प्रमाणे जियोंक ताणें उलो दिता ताचे उपदेश पाळचे म्हणल्यार देवाचो मोग करचो देवाचो मोग करचो म्हणल्यार हेरांक मनान लेखचें म्हणल्यार देवाच्या खुशयेक खालतीमान घालचें मोगाच्या भावा भयणी क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार जेजूच्या सांगातपणान जियोवचें देवाचें उतर वाचून त्या उतराचो नियाळ करून कुटुंबाच्या मागण्यांत वांटेली जावन केदळा आमी कुटुंबाच्या मागण्यांत वांटेली जाता क्रिस्ताच्या स्पिरितान जियोवन देवाच्या उपदेशा प्रमाणे चलोवन जेजूचे खरें शिस्त जावंक तुका म्हाका तोच सोमी आपोवणें दिता आनी आज ताणें म्हाका आपोवणें दिला मिसाच्या सुरवेर ते आराधनान ताणें म्हाका बेसांवांनी भरला ताचें बेसांव हांवें जोडिल्ल्यान ह्या पवित्र उकरिस्तान तो खरेपणी त्या कुमगारांत हजर जाता आसतना त्याच सोमया लागीं आमी मागया आज तोच सोमी आमकां हर एकल्याक पळोवन म्हाकाय पळोवन एक पाद्र्याप जाल्ल्या म्हाकाय तो विचारूंक आसा म्हज्या पुता म्हज्या दुवे संवसारांत लोकांन पळोवच्या बरी तूं पवित्राय दाखयशी तर आनी लोकांनी एक बरोबर घेवन पाद्र्या म्हणून तुका सांगायचें म्हणून तूं चलशी तर कितें फायदो त्याच रितीर आमी भायल्यान क्रिस्तांव म्हूण दाखोवन म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या शेत समारां म्हज्या घरांताच्या मलगड्या सोवें तें मोग वांटून घेवंक मनशापणाचें जिवीत जियोंक हांव सलवाता तर तत्व सोमी आज तुका आनी म्हाका विचारूंक आसा म्हज्या पुता म्हज्या दुवे कितें उपकारता सगळें तुवें ह्या संवसारांतलें जिखून जर तर आत्मीक बरेंपण तूं जोडूंक सलवालाय तर आज हें आत्मीक बरेंपण जोडच्याक त्याचे उकरिस्तांतलो सोमी त्या कुमगारार रुपार येता आसतना ताका आमी उलो मारया आनी कशें सांकलेर आपणाकच त्या कश्टांक वळख केल्यार थंयसर देवाची खुशी समजून आपलें जिवीत भेटोवन दिलें सान फ्रांसीस सावेर
आपल्या व्हडली आशा जेजू खातीर ताणें त्याग केली, विरोधपणामध्ये तो जियेलो, आमचोच सांजूचे वाज ह्या सर विरोधपणामध्ये क्रिस्ताचें बरेपण ताणें प्रगट केलें. आज तुका आनी म्हाका तांच्या मेटांनी चलून क्रिस्ताचें बरेपण ताचो खुरीस आमच्या दोळ्या मुखार दवरून त्या खुर्साच्या सावळेन जियोंक तोच येवकरिस्तांतलो जेजू तुका म्हाका आदार दिवन दी म्हणून ह्या मिसा वेळी आमी मागया. आमीन. मोला देखिरवे बागारुवे ना सोम्या मुझे लगी जीवन मुझे जीवे तुझे पर बिना बेदरिया सुंदर सुंदर मुझे जीने जो पुण्या सोबे भेटून दिला कष्टाने मार मुझे गुणीसो वायना सोबे भेटून दिला मोला निर्वे बागारुवे ना सोम्या मुझे लगी जीवन मुझे देवे तुझे पर बिना ये दुनिया. मोगाळ भावा भयणीनो, आमचे सगळें जिवीत, आमचे कश्ट, आमची पिडाशिडा कितें सर आशेवन मागोन आमी हांगासर पावल्या, हें सगळें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या अत्यंत बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या नित्य पवित्र प्रसादावा सर्वेस परमानून घे. सृश्टीच्या रचणारा सर मनशाच्या तारोका आपले परजे खातीर सांजूचे वजान खतखतीत मोगान भेटयल्ले मागणे आनी खालतेपणाचे सादें जिवीत तुका भोव मानवालें. हेच अशे गुण आमच्या काळजांत वाडय आनी नितळ निर्मळ काळजान ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोश बरीत काळजाचे उमाळ्यांनी तुज्या सेवका सांजूचे वजा बसत आमी तुका दिन वाचता. भावार्थाच्या आनी मागणेच्या उजवाडांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो संगात जोडून खालतेपणाच्या आनी दुबळेकायेच्या स्पिरितान जियोन तुवें ताका पवित्र सभेचो रक्षण जावन फावो केलोय. हें ताचें देखी बरीत परजळीत जिवीत आमची काळजां क्रिस्ताच्या मोगान जळयता आनी ताच्या मागणेच्या धर्मान आमकां सर्गींचो आदार दिता. देखून वर्णूंक नजो जाल्ल्या आनंदान सर्गींच्या सर उदुतां भक्तां संगाती आनी सगळ्या तुज्या रचना बराबर व्हडा उल्हासान तुजी स्तुती आमी गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान देन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात. बावर तसो गूढ प्रगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या अपवेश सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बाप्पा पिटर पावलो आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळ्या सायकी वर्गा बराबर तांकां प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणान भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पद जळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मर्या देवाचे माये संगाती भगवान जुझे तिचो पोती भगवान धर्मदोत भगवान जुझे वाज सन क्लारा आनी सर कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनां धरून ताणें आमकां शिकयलां तें वर्तें मागणें आमी सर्व संगाता भक्तीपणी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगस आनी आमकां तळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली अनवरांतली विघ्नांतली बेजारांतली पिडेंतली दुखांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अपॉस्टलां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजें शांती समाधान तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. समियांची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवाय असो. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती समियांच्या ह्या जेवणाक आपण लाभले आमी सर्व सुभागी. समियान तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा ह्या बागे दिसा तुज्या पोवण्यांक पाळो दिवन आयिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान दोश केल्ल्या पासून आमी तुका गांदिता. आमी सगल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तुजे एकवटान जेवण जेतान आमच्या काळजान चडय
आनी सांजो जेवाजाच्या परजळीत शिकवणे आनी देखी वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. संभ्रमीक आशिर्वादाक आमची तकली बागोवन दवरया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव दयाळ्यान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सर वायटा विघ्नांतले निवारो. दैवीक शब्दाच्या उजवाडा वरवीं तुमकां भावार्थान बरवशन आनी मोगान तो भरूं आनी तुमची कुटुंबां जिणी बऱ्या करण्यांनी सफळ करूं. शांती समाधानाचे वाटे तुमची पावलां सांबाळून बापाचे खुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखा पावोवन तुमकां फावो करूं. आनी सर्व पदवेदार देवा बापाचो, देवा पुताचो, देवा पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर आमा समेस्तांचेर देवो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान हांव तुमकां धरता. देवाचे वडुपकार. मुखाळ बाबा भयणीनो, ह्या पवित्र वेळार सांजुजे वास बापा मुखांत्र बरे पोवनो जोडूंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता आसतना तुमी भेटयल्ले सर्व इरादे सुफळ जावं दी म्हणलें आमचे हरी एकल्यांचें मागणें जावन आसा. आयचें भक्ती पोवन चलोवन व्हेल्लें मनादीक बाप आशिसी रेबेल्लो ह्या पूर्ण शेताचे जिरकचोर आनी हांव ह्या दोगी ह्या पूर्ण शेतांचे आमी वावर करन आसाव आनी मुडी फिरकेजेंत वावर करन आसाव. आमचे बसोच तुमी मागूंक तुमचे लागीं विनंती जावन आसा. कुमसराक संगत पोवन आनी कुमोग केल्ल्या फरंगी पेटे कोवयताचे याजाक मनादीक दिलराज बाप आनी मनादीक नवीन तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. सांजुजे वासाची आशिर्वादां बेसावां तुमचेर मागता. कंदाराचे मुखेल फोन घेवन सुमाने सायमन पायस आनी ताका संगात दिल्ल्यांक व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करच्या मानेस विवियान ते डिवायन वर्ड चॅनलार प्रसार करच्या मालाक मानेस स्टीफन मेंडेस आनी सिब्बांदेक देव बरें करूं. सांजुजे वास बाप मुखांत्र देवाची आशिर्वादां तुमचेर पडूं. बाकी ह्या संदर्भी देव बरें करूं म्हणटा आसतना आमचे तरणाटे आमचे भुरगीं निजायकी देवाचे आशिर्वाद जोडून बरेपणाक पावोवन दीत पावतली म्हणली आमची आशा. देखून पाद्र्याबाग तुमच्या सर्वांच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. देखून बसया. मुखाचे न्हू सांजुजे वाज बापाचेर पातयणी दवरन सबार आनी सबार ते सवां बरयल्लीं आसात आनी एक एकच म्हणून हांवें हांगासर बरयल्यांत आमी सर्व ह्या गरजां खातीर मागता आसतना आमचे मागणें देव आयकतलो आनी हांगा तुमच्यो सर गरजो जेवाज बापा लागीं तुमी दिल्यात ते हांव ताच्याच पांयतळी दवरता आसतना कोणाक पळय हांगासर येवन दिवंक जायना तांकांय आनी मोबायलाचेर वॉट्सॅपाचेर थोड्यांनी मागणें विचारला तांकां समेस्तांक आंतो घालता आनी समेस्तांक जेवाज बाप कितें करूंक आसा तें तुमच्या भावार्थाक सरी जावन तो तुमकांय बरेंपण दितलो. हरी एकल्याक आमकां आमचे म्हणले गरजो आसात, आमचे म्हणले बोगणां आसात, आमचे म्हणले पिडा आसा, आमचे म्हणले चिंताप आसा, हें सगळें हांगासर घालून दिल्ली सडावत सक्कड हांवें हांगासर बरयल्यान केदळ पर्यंत बरोवंक जाता तेदळ पर्यंत हांव बरयतां आनी आमी सगळ्यां सांगाता मेळोन एकामेका खातीर मागचें जावन आसा. हांगासर आयिल्लीं अर्गां फेब्रुवारी म्हयन्यांत कॅनडाच्या स्टडी विजा खातीर मागल्लें हांगासर येवन ती मेळोन ह्याच 13 तारखेर तें वेता. जुजेवाज बापाक कुटुंबादारा सवें अर्गां पाठयता हांव. जुजेवाज बापा लागीं मागल्या उपरांत प्रेग्नेंट जाल्ल्याक अर्गां पाठयल्यात. MA परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळयल्ल्याक अर्गां दिल्यात. कंप्युटर टिचरीचे लॅब पेन ड्रायव्ह इस्कॉलांत भायर पडले.
फाटल्या दिसांनी नव्याना वेळी हांगासरून मागलें एका म्हयन्यान ते पेन ड्रायव्ह भायर पडले मेळिल्ल्याक जुजवाज बापाक अर्गां पाटयल्यात. ते सवा बरी भलायकी मोतीचे कुडीचे फावो जावंक सबारांक आमाल पिवन येतावन सुटका जोडून कुटुंबांत मोगान जियोवच्याक मायग्रेन पिडातावन सुटका मेळोवंक काजारी दादले स्त्रिये मदें उलोवणें समजणी सारकी जावंक काजारी जोड्या मदें अडकळ हाडच्या व्यक्तीच्या मतीक उजवाड मेळोवन ताणें तांचेतान पयस सरोवंक पाट पेंकाट बावळो हात गांठी पांय दूख गूण जावंक कामांक जण मेळच्या खातीर कुटुंबांतले समस्ये परिहार जावंक शुगर तकली फडाफड शेळ गूण जावंक SSLC PUC डिग्री शिकतल्यांक बरें करून शिकून बरें अंक काडूंक मतीक उजवाड मेळच्याक बिझनेस आनी गाडये खातीर काडिल्लें रीण फारीक जावंक मम्मीक डाडाक माय आबाक भयणीक भावाक बरी भलायकी मेळोवंक कुटुंबांच्या विविध जाणांनी मागिल्लें आसा. आशेवची बरी सैरीक मेळोवन काजाराचे बाग फावो जावंक लागीं 25 जाणां आसात. भायल्या गांवची विजा मेळोवंक भुरग्यांनी बरें करून शिकून बऱ्या गुणांनी वाडोवंक ಗಂಡನ ಮನ ಪರಿವರ್ತನೆ ಆಗಿ ನನ್ನ ಮತ್ತು ಮಗುವಿನೊಂದಿಗೆ ನಮ್ಮನ್ನು ಒಂದುಗೂಡಿಸಿ ದೇವರೇ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಇರಲು ನಮಗೆ ದಯಪಾಲಿಸಿ. ನಮ್ಮ ಮನೆಯ ಕೆಲಸ ಒಳ್ಳೆಯ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಡೆಯಲು परदेशाದಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೆಯ ಕೆಲಸ ಸಿಗಲು नितळ पियोवचे उदक फावो जावंक जाग्याचें रजिस्ट्रेशन बेगीन जावंक UAEंत गव्हर्मेंट काम मेळोवंक आसल्या कामांचें कॉन्ट्रॅक्ट एक्सटेंड जावंक तशें सांबाळ चडोवंक उत्तर प्रायेच्या स्त्रियेक गांठी दूख उणी जावंक हातां बोटाची कात मोरची सारकी जावंक जाग्यार जीवदाळी येनातल्या पासत 1.5 वर्साच्या भुरग्याच्या तोंडार आसचें खत गूण जावंक भायल्या गांवांत ड्रायव्हिंग लायसन्स जावंक भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागतेल्यांची आशा सफळ जावंक 15 जाणांनी दुसऱ्या भुरग्याच्या देण्या पासत मागोन आसा. 8 वर्साच्या भुरग्यान बेड्डार न्हिदेंत मुतचें प्रॉब्लम सारकें जावंक घरचीं मागतात. तवळ तवळ ताप येवच्या तावन बरेंपण मेळोवंक फॅटी लिवर प्रॉब्लम सारकें जावंक स्टेज फियर आनी फोबिया तावन सुटका मेळोवंक 2 म्हयन्यांच्या बाळशान सारकें दूद खावंक कान दूख नाक ब्लॉक गूण जावंक एकल्याचें बॅक्टेरियल इन्फेक्शन संपूर्ण गूण जावंक हायर स्टडीसाक कॅनडा वेतेल्याक शिकपा सवें काम मेळोवंक OET एग्जामांत बरें करून बरोवंक मतीक उजवाड मेळच्याक कुटुंबांच्यांनी संगाता मेळोवन जाग्याचें रेकॉर्ड करूंक इस्रायल वेतेल्याचें मेडिकल आनी इंटरव्यू बऱ्यान जावंक गॅस्ट्रीक हुलोप गूण जावंक एकल्याची एलर्जी थायरॉयड गूण जावंक जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक FDत दवरिल्ले पयशे बेगी फाटीं मेळोवंक एकल्याक सोरियासीस लिवर आल्सरांतल्यान संपूर्ण सुटका मेळोवंक जाग्या खातीर कुटुंबांच्यांनी करच्यो दोशीतावन कोर्ट केसीतावन सुटका मेळोवन सगळें बऱ्यान इत्यर्थ जावंक आवय बापाय कडेन बेसां मागोवंक फावो जावच्याक रीण फारीक करूंक तांक मेळोवंक आसले पयशे वेळार फाटीं मेळोवंक एकल्याक इगर्जे वचोंक कुमसार जावंक मतीक उजवाड मेळच्याक मोबायल खेळांतावन पयस रावोंक किडनी फातर लिवर समस्ये गूण जावंक फिट्स बेगीनच उणी जावंक एग्रीगोल्ड समृद्धी जिवनाक बांदिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक आशिल्ल्या गांवांक बऱ्या कामांची सांबाळाची विजा मेळोवंक कॅन्सर पिडेस्तांक तांची पिडा सोंसूंक आदार मेळच्याक HIV पिडेस्तांक धैर्य तशें पिडा सोंसूंक आदार दुबयंत तांचें बिझनेस बऱ्यान चलोवंक बेंगळूरच्या एका कुटुंबाक घरचे समस्येत तशें बिझनेस समस्ये बऱ्यान इतर्थ जावंक आसलें कार विकून नवी टॅक्सी घेवंक साध्य जावच्याक घरचें काम बेगीन पंता पावोवंक बाळंटेर बऱ्यान जावचे खातीर कॅनडा इस्रायल UKची विजा मेळोवंक राखून आसलें सरकारी काम मेळोवंक गर्भेस्त आशिल्ल्या स्त्रियेक भुरग्यान राखून व्हरच्याक BSc नर्सिंगाक बरी कॉलेजीन सीट मेळोवंक MSc जावन इंटरव्यू दिल्ल्या कामांक कॉल येवंक दुबय पावल्ल्याक बरें काम मेळोवंक काम केल्ले पयशे बेगीन फाटीं मेळोवंक BSc नर्सिंग B.Ed केल्ल्याक बरें काम मेळोवंक दोळ्याची दिश्ट सारकी जावंक चलोवंक कश्ट केल्याक बेगीनच बरी भलायकी मेळच्याक
ऑटिझम भुरग्याच्या जिणेंत बरेपण आनी बरी भलायकी जवळ जाता ताका मेळच्याक भुरग्याक बऱ्या तरान उलोवंक जावंक कॅनडा पावल्या कुटुंबांक PR मेळोवन बेगीनच थंयसर काम जावच्याक फिनलँड प्रोसिजर आसोवें थंयसर आशेवन आशिल्लें काम जावच्याक एकल्याची आंगाची खतां संपूर्ण गूण जावंक दुबयान चलोन आसचें बिझनेस बऱ्यान जावंक एकल्याचे दोळे कर्जूंचे उणें जावंक उडासाची सकत सारकी जावंक राग उणें जावन कुटुंबांत मोगान जियोंक भायर पडिल्लें भांगार मेळचे खातीर बँकांतलें भांगार सोडोवंक साध्य जावंक किडनी स्टोनांत जावन कश्टांतल्या बेगीनच बरी भलायकी मेळोवंक परगांवांत आशिल्ल्या तरणाट्याचो पासपोर्ट हाताक मेळोवन ताणें गांवांक येवंक साध्य जावच्याक घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक 3 वर्सां आदी फ्लॅटाक दिल्ले पयशे थंय ताणू फाटीं मेळच्याक गल्फांत ड्रायव्हिंग लायसन्स एकावंट्साचें काम मेळोवंक कॅनडाची विजा मेळच्याक दादल्या स्त्रिये मदें मोगान जियोंक फावो जावच्याक ह्या सर्व तेसावां खातीर आनी आमच्या काळजाचे इरादे आमी आशेवन आशिल्ले मागून आशिल्ले प्रत्येक जण मणिपूर थंयसर कश्टनाची आमची भावंडा आनी इतर रितींनी कश्टाक वळख जाल्ल्या समेस्तांक सांजुचे वाज बापा तावन तांकांय बरें मेळोवन दी आनी आज हांगासर हजर जाल्ल्या ह्या पुणथळार येवच्या हर एकल्याचे काळजाचे अत्रेक जुजवाज बाप देवा तावन मागोन हर एकल्याक बरेंपण दिवं दी म्हणून दिंबे घालया हात वयर घालया एक आमच्या पयक नमान मरियानान बापा ह्या उद्देशा खातीर मागया आनी सांगाताच नव्याना वेळी दिंबी घालूंक जाता तर आमी दिंबी घाल नव्यानान वांटो घेवन जुजवाजाची दैवीक सकत त्या दिंब्या मुखांतर आमची करूंक देवाचो आदार मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी स्तेवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भगेवंते मरिये देवचमे आम पापयां खाते विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या गले आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र ज्ञाक दसो दे दसो आनी स्थान सर्वता आमेन भगवंत जुजे वाजाची लेदीन भक्तीपणी आमी मागया समया काकुळतामची कर समया काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्गीच्या देवा बापा काकुळतामची कर देवा पुता संवसाराच्या तारका काकुळतामची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर संतिस्तिमा त्रिदांती आकाश देवा काकुळतामची कर गोंयच्या बेनेवेलेन जल्मल्ल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर आपल्या आवय बापायच्या देवास्पणान वाडोवन आयिल्ल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर दुबळीगायचे जिणे जियोंचो गुर्त सावन रित्या पायांनी सगळे मिसांव काम केल्ल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर सगळ्या किनारांत पवित्रपणाचो परमळ पसारलेल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर श्रीलंकांत दगदवणेक सांपडलेल्या कथोलिकांची बिरमत पावलेल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर मोर्यमायचो सवाक जावन आपणाकच मोर्यमायच्या हातांत समर्पिल्ल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर भिकाऱ्यांच्या रुपार श्रीलंकाक वचून नासनवेच्या कथोलिक भावार्थ जिवा केल्ल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर कोंताचे भक्तीपण आदारन मोर्यमायस मोग आमच्या काळजांनी बरोवंक प्रेरण दिल्ल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर कश्टांत सांपडलेल्या गरजांत पावोवन तांकां बुजयल्ल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर देवाचेर भावार्थ दवरन जिणेंत आयिल्ले सर कश्ट अनवारा धैर्यान ससलेल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर भुरग्यांक जल्म दिवचे बागनातल्या पासत देवा लागीं विनंती करच्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर भावार्थ सांडून पयस गेल्ल्या शेळयांक एका गवळ्याकाल हिंडांत हाडूंक वावरलेल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर देवाच्या मोगाची गोडसाण साकोन सर्वांक देवा सरशी हाडूंक पेसाडलेल्या सांजचे वास बापा आमा पसत विनंती कर देवाचे शेळये संवसार
संसाराचे पाप करतले बोगस आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेनायक आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकूळट आमची कर नोवेनाचे मागणे हे सांजचे वाज आमचो शरोती जावन आसाय आनी सर्गीतावन देवाचे बेसावा आमकां वांटीत आसाय तुज्या जिवान आमकां एक आदर्श तुवें चलल्ली वाट आमच्या क्रिस्ताची एक मेल फांगत त्याच वाटेन आमी चलच्याक तुजें दान प्रेरण घेता आनी आमकां तुज्या गोपांत समर्पिता सांजचे वाज देवाच्या मोगान तुजें काळीज पेटतलें तुज्या जिणये देवाचो अपारमीत मोग तुवें भोगलोय आनी तस मोग हजारो लोकांक वांच्याक तूं सुटसुटीत जालय अनकरान बुडोवन आपल्या जिणेची वाट वगडायल्या सरशी तूं धांवलोय तांकां जिविताचे उतार परगट करून सक्रामेंत दिवन देवा सरशी हाडली ह्या मिसांव करतना तुका पुरासन जाल्ली म्हणून ना कश्ट म्हणल्यार तुवें लेखले नात असलो स्पिरीत आमच्या काळजांनी किर्लत घाल देवाचे उतार परगट करूंक आमची काळजां उरबेस्त कर पेलाचे बच्या विशयान तूं चिंतूंक आमकां शिकय सांजचे वाज दुर्बळ्यांचो कश्टांत आनी पिडेंत आसतल्याचो तूं विशेष मोग केलय तांच्या गरजांक तूं पावलय तांची दुकां तुवें पुसली तांच्या जिणयेंत नवो भरवंसो हाडलोय जेजूच्या ल्हान भावड्याच्या मोगा आनी शेवे शिवाय आमची जिणी संपूर्ण जावची ना म्हणलें तुज्या जिणये मरिपात शिकयल्लें आसता जेजूचें सारकें दुर्बळ पिडेस्त आनी कश्टांतल्यान तें पळोवंक आनी तांच्या सेवेक लागूंक आमकां प्रेरीत कर सांजचे वाज ह्या संवसारी देवाचे हातीर तूं जावन आसले देवाची विशेष मजत तुजे सेवे आसली आनी सबारांक देवाचो आदार मेळोशें केलोय आज सर्गरासांत देवा लागीं तूं आसाय थंय धांवन तुजी मोगाळ दिश्ट आमचेर तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय आमच्या जिवान तुका उक्तें करता आमच्या जिणयेंतले कश्ट आनी दूख पिडा आनी बेसाराय तुजे मुखार हाडता आमच्या गरजांक तूं पाव आनी आमच्या बसत देवा लागीं माग ह्या घडये ह्या म्हज्या गरजा बसत देवा लागीं विनंती कर सांजचे वाज देवाच्या मोगाळ वेंगेतावन केदेंस पयस वचूंक आमकां सोडी नाका दुस्मनाच्या सर पासातावन आमकां राखून व्हरूंक भवार्थांक आडवेच्या संगतीक बली जावंक दिवं नाका जेसून दाखयल्ल्या वाटेन चलोवंक मरियमाच्या गोपांत रावंक आमकां तुजो आदार दी अशें एक दीस ह्या आमच्या संवसारी पयना उपरांत तुज्या संगता देवाच्या सर्गीच्या घरांत ससला जिवाचें भाग आमकां मेळ्ळेशें कर आमेन सर्व पिडेस्तांचो आमी उडास करया हांगासर जर आमी आसो आमकांच सांजो देवाच्या मुखांत्र देवाच्या पांयां तळी हाडया आमच्या घरांनी अशी प्रायवंतां पिडेस्तां आमच्या मागण्यांची गरज आसली कोणाक आमकां पळोवन कळीत आसा तांकां सर्वांक आनी कोणा खातीर कोणी मागोवंक नात आस्पत्र्यांनी प्रायवंताच्या घरांनी आसची ह्या सर्वांक बरी भलायकी मेळोवन दी म्हूण आमी मागया समियांच्या नांवी आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखीक पिडेक कश्टांक आनी अडचणीक सांपडिल्ल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विजमिताक करून दाखयला तेच परी तुज्या सेवका सांजूचे वाजान आपल्या जिणये आनी मरणान जायतीं अजापां करून तीच मोवाळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत ओडून हाडली ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर आमच्या कुडीक आनी आत्म्यांक भलायकी दी कश्टांतले विघ्नांतले आनी अनवरांतले आमकां निवार ह्या घडी आमी उचारिल्ले आनी उचारिनातल्यो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता तुजी खुशी वयत हे उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आज सांजुजे वाजाच्या नोवेनांच्या दिसा ताका आमी मान करता ताची महिमा आनी संतोष एका देवातून येता तोच देव आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां बरो आमेन
सांज आवाजाच्या विनवणेन सगळ्या पिडेंतले सगळ्या वायटांतले तुमी सुटोवन ताच्या देखीन आनी उजवाडाक जिविताच्या मेटांनी चलोवन तुमी वाडूंक शकी सेवे चाकरेचे मनशां जावंक तुमकां पवित्र आत्मेचें बळ मेळूं. आमेन. सांज आवाज सर्गीच्या राजान बापाचे एकवटांत आमचे खातीर विनंती करता म्हूण सगळी पवित्र सभा संतोश बरीत आसा. तुमी सगळीं त्याच बापान बसयलेल्या घरांत भाग्यवनपणाचो मुकुट जोडून ससनाक संतोष भोगूंक पावो. आमेन. आनी त्याच सोडवणदारा देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें रावो. आमेन. Jesus,
आमचे सचे